देव बरें करूं. आयज तुमकां सगल्यांक हांव देव बरी सांज आवडयता. हे स्टेजीचेर तुमी सदांच म्हजे कांतारां पळयल्यान, तासला ते पळयला, पण आयज हांव तुमकां हांगासर हे स्टेजीचेर तुमचे येयल्यान देव बरें करूंक म्हणून. कित्याक आयज तुमचो सपोर्ट, तुमचे मागणे रामा पासत पावले. देवान तुमचे मागणे आयकले आनी आयज काल तो घरा गेलो. हांव सगल्या गोंयकाराक काळजाचे खोलायेक सावन देव बरें करूं म्हणटा. आनी इश्टानो, सदांच आमी अशेंच कितें अन्याय जाता आमच्या गोंयचेर, आमी अशेंच सदांच फुडें येवन आमी भायर सरोन हे सरकारा मुखार पावोवपाक जाय. आतां पळयात, GST वाडयली ती देंवयल्या. लायटीचें बील आहलें तें आतां चोडयलां. GST देंवयल्या, लायटीचें बिलां चोडयल्या. सो दॅट मिन्स तुमकां जाय तो हे सरकार तुमकां म्हणजे आपल्याक जाय तो हे आमकां चलयता. हे कित्याक गरज नासली इतली GSTची. गरीब बाबडो फाटीशेर जावन मेला. आयज फॉर्म्युला 4 कार रेसिंग शंकर पळजीन बाबड्यान सगळ्या लोकांक उठोवन, पोरचेक उठोवन तेंच्या मुखार हें करून आयज तो फॉर्म्युला 4 शिफ्ट जाता. हे एक्टिविस्ट आसा म्हणून गोंयकार हुंय तरी मातशे सेव आसा. देखून ह्या एक्टिविस्टांचेर फॉल्स एलिगेशन घालून स्पेशली सोशल मिडिया यूज करतात. हे पळय BJPचे मनशां आसात, ती सोशल मिडिया यूज करून हे एक्टिविस्टांचेर फॉल्स एलिगेशन घालता. मागता हांव तुमच्या लागीं असले कोणेच आयकोचें न्हय. हे फॉल्स प्रोपोगंडा घालतात तेंचे आयकोचें न्हय. म्हाका आनी एक दूख जाली. तुमी पळयलां हांव सदांच मंत्र्यांची नांवां घेवन कांतारां म्हणटा, तशेंच आयज म्हाका आनी एक दूख जाली. फाटीं एक एक्स MLA सोशल मिडियाचेर उलयता सोबे माजार की रामांक म्हणटा कायद्यान मार पडला. अरे ते पळोवन तेजे म्हाका सारके काळजाक दूख जाली. खंयच्या कायद्याक लागून? रामान कितें वायट केल्लें? रामान फकत गोंयकारां पासत आवाज उठयल्लो, गोंयकारां पासत उबो रावल्लो, जाल्यार तो कायदो एका माल पडलो. एणे गोंया पासत कितें केलें? एणे गोंया पासत चोरून हाडला. तुम्ही गोंयकारां पासत कितें केलां? तुम्ही फकत एक पाटी ऑपोजिशनान रावन पासून हे पळय कोण उलयतात, ऑपोजिशनान रावन पासून आपली बोलसां बोलल्यान, आनी आमी गोंयकार बडे ते नाचयता तशें आमी नाचतात. पण हांव तुमकां सांगता, हे फुडें आमी तशें नाचचें न्हय. आमी फुडें येवन आवाज उठोवंकूच जाय. आयज रामांक पासून तेमी ब्रायब करूंक चिंतलें आसतलें. रामा बाबडे गरीब फॅमिलींतलो, तेजेन घेवन पयशे घेवन ओगीच रावंक जाताले. आपूण कित्याक वतांतल्यान पावसांतल्यान हातूंतल्यान कित्याक आपूण पोडचे सांगाताक रावया, गोंयकारां सांगाताक रावया करूंक जातालें तेच्यान. पूण ना, तो एका गोंयकारा पासत फुडें रावलो. आमच्या गोंयकार लोकां पासत फुडें रावलो. खरें म्हणजे गोंयचो राखणदार रामा. हे आमचे गोंयचे एक्टिविस्ट. आयज पळय हांव कोल्ली आयल्यां कित्याक तांकां सपोर्ट करूंक, तुमकां सपोर्ट करूंक, रामांक सपोर्ट करूंक. हॅलो, कित्याक? हॅलो, चेक line in. हॅलो, चेक. हांव अशी कांतारांच म्हणून केन्नाच हें करून काळजांतल्यान हें करता. खूब जाणां म्हणटा कांतोरीस बेश्टी स्टेजीचेर म्हणटात. ना इश्टानो, म्हाका काळजांतल्यान दूख भोगता. हे पळय गोंयचेर कितें जाता, अन्याय जाता, काळजांतल्यान दूख भोगता. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या फादरांक. म्हज्या घरान सायबीण आहली, फादरान अनाउन्स केल्लें, म्हणजे आमच्या वाड्यान सायबीण. रामा पासत एक आमच्या बाबा नमान बरें करची म्हणून. देव बरें करूं म्हणटा फादरींक, जे मिसाचेर मागतात, जे सायबिणींक घरांनी रोजार करूंक लायतात. इश्टानो, आमी आतां तरी जागे जावया. हें आतां इलेक्शन येवपाचें आसा. जरी तर हो सरकार परत येयलो जाल्यार आमी आनी खंयच उरपाचे नात. एक्टिविस्टां पासून कोण आयकोपाचो ना. आयज लोक एक्टिविस्टां सांगाताक आसा म्हणून हे सरकार खंय तरी मातशें भियेता. आयज रामाचेर ते 6-7 जाण ते मेवले, बेश्टे कितें घातले. रामान जेन्ना सांगलें आपल्या तोंडान
कोण कल्प्रिट तो कोण मास्टर माइंड कितें सगळें नांव सांगलें पूण हे आतां ती गेम आख्खी चालोवंक सोदता कितें कितें सांगोन ना म्हणटा तेणें पयलीं आपल्याचें आनीक स्टेटमेंट दिलें हे स्टेटमेंट दिलें ते स्टेटमेंट दिलें म्हाका जाल्यार ह्या कायद्यांचेर कोणाचेर विस्वास ना फकत मागी आमी देवा कडेन फकत एकलोच जज आसा आमचो वयर जेजू आमची सायबीण माय मागोया तेंचे लागीं मागोया रामाक बेगेच्या बेगीन न्याय दिवपाक आनी सदांच तुमचे लागीं हांव मागतां कितें हे एक्टिविस्ट सांगतात वो केन्ना आवाज उठयतात जाल्यार तांकां आमी सांगात दिवया आनी अशेंच आमी रस्त्यार येवन आमचें जें कितें आमकां जें कितें जाय वो कितें अन्याय जाता तो आमी सरकारा मुखार पावोया 2 म्हजीं उतरां आयकली म्हणून काळजाच्या खोलायकसान देव बरें करूं म्हणटा